देवाची विधी सोरी हांव येता हांव येता हांव येता खुशालकायचो दोस म्हाका दितोल्या हांव येता हांव येता देवाची विश्वास करून हांव येता हांव येता हांव येता तुजो उजवाड मोजेर घाल तूं विस्वासी म्हूण कोलय तुज्या ओची दोंगराची दोयेन म्हाका दाखय देवाचे वेदी सोरी हांव येता हांव येता हांव येता खुशालकायचो दोस म्हाका दितोल्या हांव येता हांव येता हांव येता देवाची विश्वास दवरून हांव येता हांव येता हांव येता बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं जेजू तुझे उतर आयकून आमचे कान उगड देवाची उतर आमचे जिवीत चलयता सांबाळता पोसता देखून जेन्ना आमी ते उतर वाचता आयकता तेन्ना आमच्या काळजाचे कानांनी ते आमी आयकून आपल्या जिवितांक उतरां येवकार दिवंक शिकूंक जाय देव उतर वरवीं पेकोवणी आमकां मेळटा तर हे मिसा भेटेंत आमी वांटो घेतना आमकां देवाचें उतर आयकूंक आमच्या काळजांनी ती घेवंक दर एकल्या पासत खोतखोतेन मागुया क्रिस्त सोवे मोगाच्या भाव आनी भयणींनो आयज नोवेनाचो 5वो दीस आनी ह्या 5व्या दिसा आमी विशय घेतला आमच्या नियाळाक जेजू तुजें उतर आयकूंक आमचें कान उगड मोगाच्या भाव भयणींनो आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकतले हांव जेजू एका बेऱ्याचे मोन्याचे तोंड जीब सोडटा आनी कान उगडटा मोगाच्या भाव भयणींनो हे कान आनी हे जीब आमकां दिला बरें तें उलोवंक बरें तें आयकूंक जायते फावटी आमच्या उतरांतल्यान आमी दुसऱ्यांक दुखयला आमी चाडयो केल्यात आमी वायट उलयला आमी वायट आयकला चिंतनांनी उतरांनी आनी कोरण्यांनी देवाक दुखयला आनी आमच्या पेल्याक दुखयला इल्लो ओगी रावून आमच्या पातकांचो उगडास करून देवा लागीं हे सगळ्या पातकांचो बोगसणे मागुया खालती काळजान पातकाचे दूख दवरून म्हणया हांव पातकी सोर पदवीदार देवा आनी तुमकां भावा भयणींनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मुळांची तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध भोव व्हड अपराध ह्या पासत बायोन सुद्दां आंकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता सोर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां भोगसूं आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन सोम्या काकू
प्रार्थुया. इल्लो वेळ आमचे दोळे बंद करून आमची खाजगी मागणी बापाक सांगुया. जाणी आमकां मागोंक सांगला तांचे पासून मागुया. आमच्या भुरग्या बाळां पासून मागुया. तांच्या कामधंद्याचेर आशिर्वाद मागुया. तांच्या शिकपणाचेर आशिर्वाद मागुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, सगल्या मनान तुजी बुजवण करूंक आनी भावात आमकां शिकयता त्या प्रमाणे सगल्या मनशाचो मोग करूंक आमकां फाव कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो दीव तुजी सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. पयलें वाचप इजायास प्रोबेताच्या पुस्तका वेलें वाचप. सगळे तोकलोले हात घोट करात, कोडकोडटोली नोपरां तीर करात, भिवकुट्या काळजांक सांगात, धीर घेयात, भिवू नाकात. पळयात, हो आसा तुमचो देव, सूद घेवंक आनी नीत करूंक दिवंक देव येता. तो आपुणूच तुमकां सोडोवंक येता. तेन्ना कुड्डेचे दोळे उगडटले, बेरेचे कान उक्ते जातले. तेन्ना मेरवा भाशेन तोंटे उडी मारूंक लागतले. मोनेच्यो जिब्यो आनंदान गायतल्यो, कित्याक ओरोण्याक उदक व्हांवतलें. पाड जाल्ले गांवांत जोरी फुट्टल्यो. कोड्डे जमनीचे तोणे जातले आनी सुके भुंयेंतल्यो फुट्टल्यो उदकाच्यो जोरी. कोले तिकाण करून आसल्यो त्यो दोली लोवेनी आनी जिलकुटांनी दाटाईन बरोवन येतल्यो. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब दिवया. सर्वेस्परा सोवें म्हज्या आत्म्याक वडवीक मेळटा. सगळीं परतून म्हणुया. सर्वेस्परा सोवें म्हज्या आत्म्याक वडवीक मेळटा. सगळ्या वेळा सर्वेस्पराक दिनवासतलो. ताची स्तुती सदांच म्हज्या वंटाचेर आसतली. म्हूण जबाब सर्वेस्परा सोवें म्हज्या आत्म्याक वडवीक मेळटा. म्हजे सांगाती सर्वेस्पराची किर्ती गाजोयात. एका ताड्यान सगळीं ताचें नांव वाखाणुया. जबाब सर्वेस्परा सोवें म्हज्या आत्म्याक वडवीक मेळटा. सर्वेस्पराक हांव आशोवन सोदतां. तो म्हाका जाप दिता आनी सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. जबाब सर्वेस्परा सोवें म्हज्या आत्म्याक वडवीक मेळटा. उदकाराक उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. नव्यान तिराच्या प्रांतांतलो भायर सरून सिदोनचे वाटेन 10 नगरांच्या मुल्का मदल्या जेजू गालिलियाच्या दोरयांशी आयलो. तेन्ना कोण एकल्या जोड जिबेच्या बेऱ्याक ताचे सुरशे हाडलो आनी ताचेर हात दवर म्हूण लोकांन जेजू कडेन मागले. आनी लोकां मदलो ताका कुशीन व्हरून जेजून ताच्या कानांनी आपली बोटां घाली आनी आपली थिंपी काडून ताचे जिबेक लायली. मागीर स्वर्गाक दोळे उबारून ताणें सुस्कार सोडलो आनी म्हणलें एफाता, म्हणजे तुजे कान
उक्तें जावं. म्हणटा म्हणसर ताचे कान उगडले आनी ताची जिबेचो बांदपास सुटलो आनी तो सारको उलोवंक लागलो. आनी कोणाकूच सांगी नाकात म्हूण जेजून तांकां फर्मायले. पूण जितलो तो तांकां फर्मायतालो तितली ओदीक ती परगडटाली आनी सांगून नजो तितली थोटाकून म्हणटाली, हाणें सगलें बरें केलें, ताणें बेऱ्यांक कान दिले आनी मोन्यांक जीब दिली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ता सवे म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणांनो, तो आयताराचो दीस आसलो. सांजेच्या वेळार आयताराचे मिसाक भोव थोडो लोक आयिल्लो आनी फादरीन मीस सुरू केलें. शुभ वर्तमान वाचलें आनी शुभ वर्तमान वाचून जातोच फादरीन सरमाव सांगोचे बदलेक एक हाडाचें मिशीन काडलें आनी तो आपलो हाड करूंक लागलो, दाढी करूंक लागलो. स्टार्टेड शेविंग. आनी सगळ्या लोकांनी पयलें आनी म्हणून लागलो, हें कितें आयज कोत्ता काय फादर? पिसो जाला काय तो? आनी आपले मदेंच ते भासाभास करूंक लागले, उलोवंक लागली. इतलें म्हणसर फादरीन आपले हाड काडून सोंपयलें आनी मीस पोते सुरू जालें. सरमो सांगोंक ना. आनी मोगाच्या भावा भयणींनो, मीस काबार जातूच जो इगर्जेन आसलो तो लोक इगर्जेचे भायर आयलो आनी एकामेका लागीं ते उलोवंक लागले जे कितें फादरीन केलां पळय ताचेर. हें बरें न्हय, अशें करूंक न्हय फाव फादरीन. इतलेंच न्हय, वाटेन रस्त्यार घरा वेता आसतना देखून ते उलयत रावले, एकामेकाक सांगोंक लागले. ते घरान गेले, घरानूय तांणी आपल्या घरच्यांक सांगलें फादरीन मिसाक कितें केलें तें. मोगाच्या भाव भयणींनो, पळयता पळयता ते सुमार 2-3 दीस भर सगल्या गांवाक खबर कवली. सगल्यांक खबर कवली फादरीन मिसाक कितें तरी गडबड केल्या म्हणून. इतलेंच न्हय मोगाच्या भाव भयणींनो, त्या पॅरीस कावन्सिलचे मेंबर्स आसात तांणी एकठांय येवन मिटींग घेतली आनी मिटींगेन कांय निर्णय घेतले. म्हटलें आमकां असलो फादरी नाका, आमी बिस्पाक चीट बरोवया आनी सांगया ह्या फादरीक तूं बेगीच काडून व्हर हांगासरचो. आनी तो ताणें निर्णय घेतलो. निर्णय घेवन चीट देखून बरयली, बिस्पा लागीं वचून चीट पावयली. मोगाच्या भाव भयणींनो, इतलें म्हणसर दुसरो आयतार आयलो. आनी दुसऱ्या आयतारा कितें पळयतले तुमी? लोक सगळो भरला ही करचीन. जायतो लोक आयलो. कित्याक जाणा? पळोवंक आतां ह्या आयतारा फादर केस बीस कातरता काय. आनी मोगाच्या भाव भयणींनो, जायतो लोक मिसाक आयलो. मीस सदांच्या भाशेन सुरू जालें. फादरीन शुभ वर्तमान वाचलें आनी लोक रावल्यात फादर कितें करता पळय तो. आनी फादरीन फुडें येवन शर्माव सांगोंक सुरवात केली. फादरीन म्हटलें, मोगाच्या भाव भयणींनो, म्हाका चड खुशी आयज. म्हाका चड बरें दिसता जें कितें तुमी गेल्या आयतारा केलें तें पळोवन. तुमी कितें केलें? हांव कितें दाढी करूंक लागलो तो पळयलें आनी तुमी तुमचे मदेंच उलोवंक लागली. इतलेंच न्हय, मीस काबार जातूच तुमी एकामेकाक सांगोंक लागली इगोर्जेचे भायर. रस्त्यान घरा वेतना तीच गजाल. सगळ्या तुमी सांगलें, घरच्यांक तुमी सांगलें, तुमच्या शेजाऱ्यांक तुमी सांगलें आनी ताकाच लागून आयज मिसाक जायतो लोक आयला. इतलेंच न्हय, तुमी ताचेर निर्णय घेतलो. पॅरीश कावन्सील मिटींग घेतली आनी ते मिटींगेन तुमी निर्णय घेतलो की आमकां असलो फादरी नाका, म्हणजे कितें तरी करूचें निश्चय केलो. बिस्मांक चीट बरयली. हें सगलें तुमी केलें आनी फादर म्हणूंक लागलो तुमी बरें केलें. आनी फादर फुडें म्हणटा, मोगाच्या भाव भयणींनो, जर तुमी असलीच गजाल देवाच्या उतरां थंय करतात जाल्यार, दर दिसा तुमी मिसाक येतात, देवाचें उतर आयकतात, शर्माव आयकतात, भायर गेल्या बरोबर चाडयो करतात,
दुसरे उलयतात. ह्या देवाच्या उतराचेर कितली तुमी उलयतात? ह्या देवाच्या उतराचेर कितली तुमी भासाभास करतात? ओ फादरीन कितें शर्माव सांगला ताचेर कितलीं जाणां तुमी उलयतात? घरा वचोन कितलीं जाणां ह्या शर्मावाचेर उलयतात? ह्या देवाच्या उतराचेर तुमी आयकल्या ताचेर उलयतात, ताचेर भासाभास करतात, ताचेर नियाळ करतात, तुमच्या घरच्यांक सांगतात, तुमच्या शेजाऱ्यांक सांगतात. जी बरी तुमी निर्णय घेतलो त्या देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवंक तुमी निर्णय घेतात. सगलो लोक उबो रावलो. मग अशा भाव भयणीनो, आयज आमी विशय घेतला जेजू तुझे उतर आयकूंक आमचे कान उगड. मग अशा भाव भयणीनो, आमी मिसा घेता, आमी आमच्या घरांत देखून देवाचे उतर वाचतली. पूण कितले फावटी हे देवाचे उतर तुमच्या काळजान वयता, हे देवाचे उतर तुमकां लागता. आनी एक हो साक्रिस्तांव आसलेलो आनी ह्या साक्रिस्तांवाक कितें तरी सांगोचें आसलें फादरीक, वायट सवयी सोडूंक, बरें जिवीत जिवंक. पूण कसो सांगतलो? आनी म्हणून आयताराच्या दिसा शर्मावान फादरीन अशीच ताणें कशे भाशेन बरें जिवीत जिवंक जाय हें सांगलें. ताका म्हणून न्हय, पूण ताका लागून, पूण सगळ्या लोकांक. आनी मगाच्या भाव भयणीनो, मीच जातोच साक्रिस्तांव फादरी लागीं येता आनी म्हणटा, फादर आयज तुवें बरो शर्माव सांगलो. आमच्या गांवांतलो जायतो लोक असोच जिवीत जियेता, वायट जिवीत जियेता. वय तांणी वायट जिवीत सोडूंक जाय, वायट सवयी सोडूंक जाय, बरें जिवीत, भाग्यवंतपणाचें जिवीत जिवंक जाय. तुवें बरें सांगलें. फादर मनान म्हणटा, अरे हें तुका सांगलां तें. मगाच्या भाव भयणीनो, फादर मातसो निराश जालो. दुसरो आयतार आनी ह्या आयतारा फादरीक बरो चान्स मेळ्ळो. कित्याक पावसाचे दीस आसलेले आनी जायतो पावस पडो आसलो आनी मिसाक कोण येवंक ना. हो साक्रिस्तांव आनी फादर. आनी फादर म्हणटा, आयज म्हाका बरो चान्स आसा, हांव बरे भाशेन ह्या साक्रिस्तांवाक सांगतलो. आनी सरमो फादरीन सुरू केलो आनी दुसऱ्या भासांनी, दुसऱ्या शब्दान, दुसरें उदाहरण दिवन तोच सरमो पोत्तून सांगलो. मीस काबार जालें आनी मीस काबार जातोच मगाच्या भाव भयणीनो, साक्रिस्तांव पोत्तून फादरी लागीं आयला आनी म्हणटा, फादर आयजूय तुवें मस्त सरमाव सांगलो, बरो सरमाव सांगलो, पूण जाणी आयकूंक जाय ती येवंक नात. पूण जाणी हो सरमाव आयकूंक जाय आसलो ती येवंक नात. मगाच्या भाव भयणीनो, आमची गोत अशीच भाशेन जाता. आमी म्हणटा, हें देवाचें उतर ताका, हें देवाचें उतर तेका, हें देवाचें उतर म्हजे बायलेक, हें देवाचें उतर म्हज्या घोवाक, म्हज्या भुरग्यांक, म्हज्या सासूपायक, म्हज्या सुनेक, म्हाका न्हय, म्हाका न्हय. आनी म्हणून मगाच्या भाव भयणीनो, हें देवाचें उतर आमच्या काळजान वचना, आमच्या जिविताची नवसरणी जायना आनी आमकां हें जिवीत बदलूंक उपकारना. कित्याक हांव म्हणटा, हें देवाचें उतर ताका, हें देवाचें उतर म्हाका न्हय. कितले जाण वाचतना देवाचें उतर आमी म्हणटा हें ताका म्हणून. कितले जाण म्हणटात हें देवाचें उतर म्हाका सांगलां देवान, हें देवाचें उतर म्हजे लागीं देव उलयता. पूण आमी म्हणटा न्हय, हें म्हाका न्हय, हें ताका, हें तिका, त्या मनशाक न्हय. जेन्ना जेन्ना तूं देवाचें उतर वाचताय, जेजू तुजे लागीं उलयता, तांचे लागीं न्हय. देवाचें उतर, आनी जेन्ना तूं त्या हिशोबान, त्या मनान देवाचें उतर वाचताय, तेन्ना देव तुजे लागीं उलयतलो, देव तुजे कान उक्ते करतलो. पूण जायते फावटी आमी मन दुसरें दवरून हें देवाचें उतर वाचता. मग अशा भाव भयणीनो, जर देवाचें उतर आमी वाचता जाल्यार कितें जातलें? हें देवाचें उतर आमच्या जिवितान आसा जाल्यार कितें जातलें? आमचें जिवीत बदलतलें. जर त्या लोकांनी देवाच्या उतराचेर नियाळ केल्लो आसतो जाल्यार, देवाच्या उतराचेर ती उलयली आसली जाल्यार तांच्या जिवितान नवसरणी जाली आसतली, तांच्या जिवितान बदलप जालें आसतलें, ते भाग्यवंतपणाचें जिवीत जिवंक पावले आसतले. आयज जायते भाग्यवंत जावंक पावल्यात, फातकी मनीस ते आयज भाग्यवंत जावंक पावल्यात, कित्याक ताणें देवाचें उतर आपलें केलें आनी आपलें जिवीत देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवंक सुरू केलें. मग अशा भाव भयणीनो, जेन्ना देवाचें आमी उतर वाचता तेन्ना कितें जाता? जोशुआच्या पुस्तकान आमकां सांगलां, 1 अध्याय 8वी ओळ, जोशुआ आमकां म्हणटा, देवाचें उतर आमकां सांगता, समृद्धीचें पुस्तक सदांच तुज्या ओटाचेर आसूं. म्हणलें
हे देवाचें पुस्तक पवित्र पुस्तक आसा. देव म्हणटा हे देवाचें पुस्तक सदांच तुज्या ओठाचेर आसूं. सगळें बरयलेलें आसा तें वेवसायान सांबाळचें. दीस रात ताचेर नियाळ कर. तेन्ना सगळीं तुजीं कामां शार्ती पावतलीं आनी तुका यश मेळटलें. म्हाका भाव भयणीनो, आमचेर तोंडाचेर कितें आसता? हे देवाचें उतर आमच्या तोंडार आसा काय? देवाचें उतर आमी वाचता काय? देवाच्या उतराचेर आमी नियाळ करता काय? जर आयज तुज्या जिवितांत खुशालकाय ना, जर आयज तुज्या जिवितांत शांती ना, जर आयज तुज्या जिवितांत बरेंपण ना, नियाळ करून पळय कितले पावटी तूं देवाचें उतर वाचताय. खंयचो जागो तुवें देवाच्या उतराक दिलाय? कितलो वेळ तूं बसून देवाचें उतर वाचताय. म्हाका भाव भयणीनो, तुका यश सांग जाय जाल्यार, तुजी सगळीं कामां शार्ती पावूंक जाय जाल्यार देवाचें उतर आमकां सांगता हे देवाच्या उतराचेर दीस आनी रात नियाळ कर. आमी किचेर नियाळ करता? ताणें म्हाका अशें म्हटलें, ताणें म्हाका तशें म्हटलें, आनी हे वायटाचेर आमी नियाळ करता. वायट आमी पोत्तून पयलें आयकता. आयज आमकां उलो मारता जेजू, आयचो विशय, जेजू तुजें उतर आयकूंक म्हजें कान उगड. म्हाका भाव भयणीनो, म्हणून सदांच तेच करतना, रोजार करतना हे देवाचें उतर आयकुया, हे देवाचें उतर वाचुया आनी आमीच ताचेर नियाळ करुया. दीस आनी रात देवाचें उतर आमच्या तोंडाचेर आसुया. कोणाकूय कितें सांगताय जाल्यार एक देवाचें उतर सांग. आनी जेन्ना देवाचें उतर तुज्या तोंडार आसा, देवाचें उतर तूं दुसऱ्यांक सांगताय, तुज्या जिवितांत यश येतलें, तुज्या जिवितांत खुशालकाय येतली, तुज्या जिवितांत समाधान, शांती येतलें, तुज्या जिवितांत तो मोग वाडटलो. म्हणून हें देवाचें उतर पयले सुवातेर तुज्या ओठाचेर दवर. आनी कितें जाता म्हाका भाव भयणीनो, आमी आयकलां धर्मदुताच्या इतिहासान जेन्ना पेद्रू देवाचें उतर लोकांक वाडटालो, देवाचें उतर सांगतालो, तेन्ना कितें जालें? देवाचो पवित्र आत्मो तांचेर देंवून आयलो. जेन्ना तूं देवाचें उतर वाचताय, पवित्र आत्मो तुजेर देंवून येता. पवित्र आत्मो तुका शिकयता तुवें कितें करूंक जाय, कितें वायट, कितें बरें. पवित्र आत्मो तुका शिकयतलो. आनी म्हणून म्हाका भाव भयणीनो, देवाचें उतर आमी सदांच पयले आमच्या जिवितांत दवरूंक जाय. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजून ह्या बेऱ्याक आनी मोन्यांक ताची जीब आनी ताचे कान उगडले. कित्याक? हे देवाचें उतर आयकूंक. आनी आमकां सांगलां मागीर हो जेजूची सुवार्ता, जेजूचें शुभ वर्तमान, जेजूची बरी खबर दुसऱ्यांक परगटूत केलो. आयज तूं जर देवाचें उतर वाचताय, आयज तूं त्या देवाच्या उतराचेर नियाळ करताय आनी दुसऱ्यांक सांगताय जाल्यार तुज्या जिवितांत जेजू इमेला करून हाडटलो. आयज म्हाका भाव भयणीनो, आमी आयल्या आमच्यो मागण्यो, आमच्यो गरजो घेवन, पूण आमी आमकांच विचारूंक जाय, ह्या देवाच्या उतराक आमी कान उगडला काय? ह्या देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी जिवीत जिवंक सोदता काय? वो काल सांगल्या भाशेन आमी म्हणटा जेजू तुजी खुशी जावं न्ही, पूण म्हजी खुशी तुजी खुशी जावं न्ही. म्हाका भाव भयणीनो, इल्ले वेळ वळखी रावया आनी मागुया जेजू लागीं, जेजू दी आमकां तुजी कृपा आनी बळ. सदांच तुज्या उतराक पयलो स्थान दिवंक, सदांच म्हजें जिवीत तुज्या उतरा प्रमाणे जिवंक आनी सदांच बरें आयकूंक आनी बरें उलोवंक म्हाका कृपा आनी बळ दी. आमेन. आमी उबी रावया आनी आमची कांय मागणी भावार्थान आनी विस्वासान देवा मुखार दवरुया. मागुया आमचे पासत आनी जाणी आमकां मागोवंक सांगला त्या सगळ्या पासत विस्वासान की देव आमच्या मागण्यांक कान दिता म्हणून. दोर गोडयेर, दोर सुवातेर आमकां फकत देवाचे काकुतीची गरज. ह्या खातीर आमी दोर दिसा आमकां काकलूत आनी कृपा बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. देव आमकां नितळ कोत्तलो जेन्ना आमी आमच्या पातकांचें बोगसणें
ताच्या लागीं मागता. तो दर मनशांनी आपली ल्हान व्हड पातकां वळखून ताचें बक्षणे मागूंक कृपा बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. जाती काती धर्मांक आनी हेर वस्तूक लागून भेदभाव जातात थंय आमी एकवट हाडूंक आमकां कृपा बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. आमचें मन काळीज आमी नितळ निर्मळ दवरूंक जिवीत बऱ्या आनी नितीच्या वावराक तेंको दिवंक आमकां कृपा बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. ह्या वेळार आमच्यो खासगी गरजो बाळका जेजू फुडें आमी दवरुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. आमी आतां बाळका जेजूचें नव्यान घेवया. सगळीं दिमी घालया. आमी एकठांय म्हणया. ए जेजू, तुवें जें सांगलाय, मागात आनी तुमी घेतल्यात, सोदात आनी तुमकां मेळटले, दारार मारात आनी ते तुमकां उगडटले. तुजी बोव भाग्यवंत मायेची मजूतीन हांव दारार मारता, हांव सोदता, हांव मागता, म्हजो उपकार म्हाका फावो कर. हांगा माग तुजो उपकार. दुसरे मागणे. ए जेजू, तुवें जें सांगलाय, सगलें जें तूं म्हज्या नांवान म्हज्या बापा लागीं मागशात तें तो तुमकां दितलो. मारिया, तुजे बोव भाग्यवंत मायेचे मजूतीन हांव ल्हानविकायेन आनी ताकतीन तुज्या नांवान तुज्या बापाक उलो मारता. म्हजें मागणें आयकून घे म्हूण. हांगा माग तुजो उपकार. तिसरे मागणे. ए जेजू, तुवें जें सांगलाय, स्वर्ग आनी संवसार सोंपतलो, पूण म्हजी उतरां केन्नाच सोंपची ना. मारिया, तुजे बोव भाग्यवंत मायेचे मजूतीन हांव विस्वासता, म्हजें मागणें फळादीक करतलोय म्हूण. हांगा माग तुजो उपकार. मोगळा बापा, ही आनी जायती आमची मागणी आमी तुजे मुखार दवरलेली आसात ती आनी दवरूंक उतरांनी शकोंक ना ती सगळी तुका जाय तशें आमकां तूं फाव कर. आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. बेटोनी वेळार गीत घेवया. C11. भेटूयता ही आमची दाना, तेच बरोबर आमची चिंतना, मानता तोच कर वरदाना, बोदल सोम्या आमची मोना, दिता तुका फुला पोना, बोदल आमची शेतां मोला, उठपट तुझ्या गोदे पोला,
मागतावया मी तुझी बाला भेटोयतावी आमचे दाना तेच बरोबर आमची चेतना म्हणता तोचे कोर वरदाना बोलो सोम्या आमची मोना. म्हज्या भाव आनी भयणीन म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देव बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या आपले बलिदान आपल्या मनात आणि मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र शुभेच्छा दावा सर्वेस्पर मानून घेऊ. सर्वेस्परा आमी तुजी चाकरां तुजे वेदीचेर ही दाणां हाडून दवरता. प्रसन्न जावन ती मानून घे आनी ती बदलून ताचे वरवीं तुजी सोडवण आमकां लाभूय. आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमची सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराकाय उबारता. सर्वे ही स्पोराक आमच्या हा देवा दिन वासुया. अशें आमी करूं प्रभू. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा सर्वकार्य आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोरमताव. जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जीवनपण परकट्टाव. तीर बरवर्षान ताच्या मोहिमेवंत येण्याक ओतरेकताव. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायताव. Povit, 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 darbaraco sorves potru, sorgani संसार तुझ्या मोहिमेबान, ओ स्वर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. ओ स्वर्गी तुका सोय सोय. भक्तीपणी ह्या मागण्यान वाटा घेवया. बापा खरोच तूं पवित. तूं सगल्या पवितपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेज घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक खोराराचें हें रगत. पातकांचे भक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो परगोटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरता. तुझे पुनर्जीवन पण आमी परगटा. तुझ्या येण्याक आमी
बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आणि हो जिविताचो उंडो आणि ही सोडणीची काल्स तुका समोर पिताव. तुजे मुखार येवूंक आणि तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचताव. आणि जेजूची कूड आणि रगो सेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा, बार्थोल बोरेटो आमच्या गवली बापा आणि सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. इल्लो वेळ उगी रावन आमच्या कुटुंबांसून मरण गेल्यान तांच्या आत्म्यापासून मागुया. भुरगो तितल्या आत्म्यापासून मागुया, कोण नासलेल्यांच्या आत्म्यापासून मागुया. तांकां आणि तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोरजोळीत मुखामोळ पळेवूंक फावो. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव. आंकवार मारये देवाची माई सांगाती, बागेवन जुजे तिचो पुती, बागेवन धर्मदुता आणि सर्व खाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्ता बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरवंदोन आणि वैभव तुका सासणाच्या सासना. मग अशा बाबडीनो जायत्यांनी आमकां मागोवंक सांगलोलें आसा आणि जायती आमची मागणी घेवन आमी आयिल्लीं आसात. ह्यो सगल्यो मागण्यो गरजो बापा फुडें दवरतना जेजून शिकयले प्रार्थन व्हडा विस्वासान आनी बावरतान एकठांय म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुगे राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां थाणेन पडोवंक नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान रेखताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदाकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुजे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेले संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. मग अशा भाव भयणीनो, होच तो जेजू जिवे देवाचे उतर आमचे कान उक्ते करूंक आयला तो. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोर आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
क्रिस्त प्रसादाच्या वेळार गीत घेवया W14. जिवितांतले वादोळ मारता तेन्ना तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव आदाराक पाव दोर्यार होडे हालता दोलता तोशे संवसार म्हाका लोयता तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव आदाराक पाव जेन्ना कोश्टो मोजेर येता तेन्ना तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव आदाराक पाव हें कोण मोजेर लोडाय मारता आनी मोजी शक्ती देंवता तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव आदाराक पाव म्हज्या माथ्यार गुन्यांव पोटा तेन्ना तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव आदाराक पाव म्हजे मुकूट हिपोल जाता म्हजे इश्मीत म्हाका चोता तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव आदाराक पाव म्हज्या माथ्यार पिडा येता तेन्ना तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव आदाराक पाव म्हजें जिवीत एक बार जाता तोडूंक शक्ती कमी जाता तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव आदाराक पाव जिवितांतले वादोळ मारता तेन्ना तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव आदाराक पाव मोड्या मोडे हालता दोलता तोशे संवसार म्हाका लोयता तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव आदाराक पाव तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव आदाराक पाव मंगळ बाबण इतलो वेळ आमचे दोळे बंद करुया आमचे काळजाचे दोळे उगडुया आमचे काळजाचे कान उगडुया जेजू आमचे सांगता आसा ताका आमी पळोवया ताचेशी आमी उलोवया ह्या वेळाचेर तो पवित्र उंड्यान आमच्या काळजांत आयला उलोवयात ताचे सरशी ताका अर्गां आनी दिनवास दियात सगळ्या आशिर्वादा पासत सगळ्या कश्ट आनी दुखा पासत ताका वाखाणात कित्याक तो तुमची सांगाता आसा तो शिवदेव आमकां राखता आमकां सांबाळता सगळे आमचे कश्ट सगळे आमचे दूख सगळे आमचे प्रश्न आमी ताचेर घालुया
कित्याक तो आमकां राखता, तो आमकां सोडयता, तो आमकां सांबाळता. ताचें उतर आमकां पवित्र करता. ताचें उतर आमकां धीर दिता. ताचें उतर आमकां गोठाय दिता. जेजूक आमी आर्गां दिवया. Arga Jesus, Arga Jesus, Arga Jesus, Arga Jesus. आणि एक पण म्हणूया. Arga Jesus, Jesus. Arga Jesus. Thank you, Jesus. Arga Jesus. Thank you. Arga Jesus. प्रार्थूया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, सोडवणेच्या ह्या जेवणान तुझे जिवीत आमकां दिताय आनी सासणाच्या सुखाक पावूंक आमकां आदार फावो करताय. ह्या तुज्या देण्या वरवीं खरो बाबात सदांच स्थिर उरूं आनी वाडत वचूं हें आमी मागतां जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. चोर पदवीदार देव, बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात बरें उलोवंक, बरें आयकूंक तुमकां धाडटा. देवाचें बोर उपकार. Jesu, dishvaramche, somesu chamurgache. Malo Jesu, dishvaramche, somesu chamurgache. Rakam katu, pawam katu, soramche gorche vigna. Balok Jesu, dishkalamche, somestu jaburgache. Balok Jesu, dishkalamche.